सांगपा म्हणल्यार आमगे पयली शेतां आमगे शेमायशा पांय सगळीं मरोन गेली आनी आतां आमी मुजूड घसाकू शेत रोवपाक लागल्यार जातली तिशे शेमाय जातली म्हाका जाल्यार आतां 50 आनी 4 वर्सां उपरांत आमी पयलीं गोबर शेण घालून शेतां पीक जातालीं आनी ह्यात गारपेट येयल्ल्या हे सगळीं घालपाक लागल्या सगळें आमगे वासान आनी कित्यान सगळीं मरोन वयता शेत कळ्ळें आनी तेणी आमकां मागीर दुरीक बांदून दिलें दुरीक बांदून दिलें आमी कितलीं पावट तेंची देरां मारल्यो मागीर दुरीक बांदून दिलें दुरीक बांदून दिल्या म्हणून दुरीक येतय आतां मातशें तेंच्यान तें दुर्गा टेकोवन गायलें सगलें आनी चड कोण मुगे शेत सकोल आहा आख्या मोत्ता मुगेलें आख्या मोत्ता पावसाचें रोयल्या मोत्ता गिमाक रोयल्या मोत्ता 3 वर्सां जालीं पीक म्हणटी जालें ना सगलीं वासान मोत्ता काय कितें मोत्ता म्हूण खबर ना उपरांत लोकांक एक गोरवां कितलीं कितें सगलीं बोवारे ते सायडीन बोवारे म्हाका भरपूर हें जाता त्रास जाताय वय करपाक हो तो इंगसान दुरीक काण दिला आं दुकरी येताय कोण गोरू येताय कित म्हूण हें करतली आमचे शेमा शेपाय मरोन गेलीं आमी आमचें शेत सांबाळलां तेंच्या हाटल्यान तेंच्या हाटल्यान आतां आमी रोवन खाताय तेंगे नातरां आनी मागीर आमी म्हूण कितें सांगपा आतां आमी तेंकां मागीर आमकां तेणी रस्तो सोडलो हो रस्त्या हिंगेन सगलें करून मागीर सगलीं आमी शेतकारीन तो रस्तो आमकां जाय म्हूण मागोन गेलो तो पासून ब्लॉक करपा आसलो तें ही पांय वाट हे दोंगरा वयल्या आमच्यान येवपा जाता आतां नेणटी आसून येतली जाणटी आतां जाता अशें देवाक अशें म्हणून सगल्यान आमी उलोवन तेका उपाट दवरपाक लायली मुगे उट कसो सांग तुका आं आनी आतां तें शेत हें मोतलां 3 वर्सांनी पीक मुट्टी जायना आवनान येतय 15 पोटली वयल्याय मागीर आतां तेंकां आमी सांगता हें दुरीक आतां मोडलें हांवें सगळें कसपट भितर अशी ना दुर्गा तेकोन गायलां चड तेकोन गायलां पयलीं आमकां रोसोन ती सगल्या सायडीन आनी म्हाका सांग ओळाकुशी शेत आहा आमकां ओळाकुशी शेत आहा आमकां चड सामार येता उदका भितर मागीर दुरीक म्हणल्यार आमकां शेत पुरोतलें लोकां सार दिताय कित दिताय मरोन मोत्ता तें तुमकां शेत बाय कितकोन मोत्ता ह्यो कापेट येताय सगळें आड येता येद्या दुकरां आडां गोरवां आडां आमी इसून उडयताय आमी इसून उडयताय म्हगे सायडीन आनी म्हाका पांय घालपाक मेळना हे दिन म्हणटा हाडां वयर बसून सामकें इतलें आड इसून उडयलें वांगां रोयता आसतना हांवें म्हगे भयणीन कोणा मारून उडयल्लो गाये उडयल्ली काय दुकरां उडयता आमकां खबर ना बाबा म्हूण आमी उडयलें इसून इतलें उडयलें कापेटी भरून पयल्यान उडयलें ओळांत सगळें चड इबाट जाता म्हगे सामकें सायडीन गोवोरमेंटान कसो रे आमकां ही पयलीं कळयलां शेतकारांक बी आपयन वयलां आमी अशें अशें कोत्ताय म्हणून वयलें ना आपय तेंचे मतीन तेणी केलां आनी मागीर हो दुरीक बांदपाक लागून आमी कितलीं तेंचे फुडें पांय पडलें मुगे उट कसो सांगता शेमाय शेपाय म्हजी माय पांय मरोन गेलो शेमायन शेपान पुर्जोतान दवरलो शेत बाळगून साऱ्याक तो तिनू किल्लो बस सार न्हू एक 10 किलो सार दिलना चोयीन बसून येयलें ना आनी चोवपाक हें गोयणी हें येयल्या सामकें तुमकां आमच्या शेतां वयर येता सामकें आनी हे गाणीन रावपाक बीन जायना जेवण बसून पडटा असो एक टायम वारें मारता सामको बरो येत शेता सगळीं पोती उडोवन वयताय ना तें घालताय ना तें बरी व्हडली पोती हाडून धाकनाय कालपेट हाडून व्हडल्यो व्हडल्यो मेळटाय त्यो बीन धाकनाय सगळें मार येता म्हाका सांग भरपूर मार येता म्हाका सांग सकल चड शेतां सगळें सकल आहा हांगा वयर ना हें ओळा तेकोन म्हाका आहा हे दुर्गा लागून आमकां कितले पडटा विचारलें मागीर तें बांदून दिलें तेंच्यांनी रस्तो म्हणटो आमकां सोडटणी गाडी घेवन हाडपा शेतां येवपा आमी दोंगरा वयल्यान येता न्हू आनी येता कसो शेत हो रोड आमचो पयलीं पुरोजान केल्लो आमी ह्या रस्त्यान येताली चलोन तो ल्हान आसलो पयलीं ओड आसलो आतां तें गार्बेज गायन तो आतां ओशीर जाला आतां आमकां येवपा पासून मेळना त्या रोडान सगळीं गार्बेज रोडाचे पडलेली आसा ती गार्बेज कोणूच ते काडिना सगळे येत रावता आनी गोरवां आनी सुणी सगळीं रस्त्यार सामकी उडयता आनी आमकां त्या वासान आमच्यान येवपा जायना आनी तो वास आमकां गेल्यार सामको मुखार येतका दिसता आनी ते गार्बेज ती उडयन सगळीं सारकी आतां रस्त्यार मुखार पावल्या आनी आमकां आतां येवपा मेळना आनी हो कचरो आमगेलो तो पावसाचे सगळो कचरो व्हांवन शेतां येता शेत पुरवता आनी ते वासान शेत आमचें मोत्ता आनी तो सगळें माती आनी सगळें ते पावसान लोटाचेर शेतां वयता आनी आमकां कांयच करूंक मेळना आनी ते आमचे आतां पीक पयलीं बरी जाताली आतां ती आमकां पीक आतां अजिबात जायना आनी ते पीक आमकां आतां कमी जाता कितलीं 2-3 वर्सां जालीं ते आमकां पीक कमी जाता आनी ते आमचें सगळें शेत मरो गेलां आतां अजून सामकें पिकूना आमकां वर्सां जाता तितलीं जायना आनी ते वासान आनी तें सगळें उदकान तें सगळें कचऱ्याचें उदक घाणीचें उदक सगळें लोटोन पावसाचें आख्खें शेतां येता आनी कोळपी आडान सगळ्यो पोतयो सगळ्यो भितर पडटा
आनी तें आमचें शेत आतां मरोन गेलां आनी तें आमकां शेत आतां पिकूय जायना शेतान आनी म्हळ्यार गोरवां जनवरां सगळीं येयन आमची सगळीं इबाड कोत्ता आमकां शेत रोयिल्लें आमकां कांयच मेळना आख्खें तें पोरूं आनी आमचें शेत दुकरांनी सामकें मळणी घायलें आनी आमी शेत तें लिवनासतना तशेंच सोडलें आनी आतां आमकां तें कितें रोयलें जाल्यार कांयच जायना ते वटेन दुकरां येता मोर लागता जनावर सगळीं आनी तें आमकां हांयेन सांग काब्बार करता आनी आमची वय बी अशें करून कितें बांदलें तें सगळें मोडून उडयतात तें आनी आमी सगळें रातचें काबार करता आमी शेतां येताय रातचे रावताय राखूं येताय तरी आसतना आमकां ती जनावर सगळीं आमची हांयेन इबाड करता सारकी सावंड हिंगा मुन्सिपाल्टीन तेणें सांगलें थिंग गेल्लें म्हळ्यार तें आमचें हिंगा चोवपा बिवपाक कांय येयलो ना आनी आमी म्हूण आमकां कोणें कांयच दिलो ना